सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचेय सोवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. पेले थडीक उतरतस ते गेनेझारेत गांवा पावले. थडीक लागून मचव्या वयले देंवतस लोकांन जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत हांगा थंय वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या आंतुळां समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो, हळल्यांनी जावं शहरांनी वा शेताभाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाण दवरतालीं आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेक म्हणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताच्या लागीं परततालीं आनी आपडलेलीं ती सगळीं बरीं जातालीं. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्त. क्रिस्तातय भलायकी दितेल्या जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, पिडा कोणाक ना सांगा? कोणाय की पिडा नातल्याला हात वयर घाला पळय आयिल्ल्या पैकी हांगा. सगळ्यांक पिडा आसा वय म्हूण सगळ्यांक एक ना तरी पिडा. थोड्यांक इल्ली चड, थोड्यांक इल्ली उणी. थोड्यांक थोडीं सांगतात आसा म्हूण, थोडीं सांगनात, तांचे इतला सोसून उगेत रावतात. विविध रितीची पिडा आसा आनी सगळ्यांक ही पिडा एका नंतर एका रितीन कश्ट जातात. मातच्या म्हाका मांडो दूख जाल्यार घोसाला म्हाका गुमटी दूख, कोशा बाये काळजाची पिडा जाल्यार आनी ताक आनकिडीची पिडा, मागीर सुनीताक शुगर जाल्यार बाबिताक BP, लिना बायेकचे लिवराक फॅट जाला जाल्यार जिल्ली बाये जिरवणेचे प्रॉब्लेम, फेल्सी बायेक पेंकाड दूख जाल्यार ग्लॅडी बायेक गांठी दूख, पोकामाक पोटान दूख, पॅट्रिकामाक पाटीन दूख. टेन्शन ओ टेन्शन, पिडा ओ पिडा, त्रासी सगळ्यांक एका नंतर एका दूख पिडा आल्लीच. आनी वयर केंसां तावन सुरू करन, केस जडचे तावन सुरू करन म्हाका इतर प्रॉब्लेम. पायाच्या नाक्षे मुसर केल्लू गुरू मुसर तेय प्रॉब्लेम म्हाका. केल्लू गुरू मुसर एक नंतर एक पिडा सगळ्यांक आसतात. आनी मीनाक्षीक डबल पिडाक, ताका नाकी दूख नाक्षी दूख, मीनाक्षी नाकी नाक्षी दोनी दूख म्हळ्यार अर्थ थोड्यांक एक पिडा, थोड्यांक 2 3 4 4 पिडा यात. मागणे करता खंयचे पिड्या खातीर मागाचे म्हळ्यार पुऱ्या लंब लिस्टच आसता, देखून व्हडली एक लिस्टच आसता. खाली आसून दी भितर पिडा शिडा, भायर दाडाबाडा, भायर दाडाबाडा. आमच्या धर्मान घरच्यांक बे गडागडा, घरच्यांक गडागडा आनी शेजारच्यांक उलोवंक आनी एकल्याचे पिडे विशांत मेळटा मांस आनी हाडां, म्हणजे उलोवंक बरी कोबारी मेळटा. तिका तें खंय ताका हें खंय. खाली आसून दी मोगाळ भाऊ भयणीनो, पिडा सगळ्यांक आसा आनी आमी आयिल्लीं येनातलीं, आमी उलोवची आनी उलयनातलीं, हर एक लागीं पिडा. हें सगळें सत पवित्र पुस्तकी वळखून घेता. पिडा म्हणली आसा आनी आमी वळखून घेता कित्याक ती भोगता म्हणून. मोगाळ भाऊ भयणीनो, विशय कितें तेंगे सांगल्यार सगळ्यांक गोत्ता हांगा पिडा आसा तितलें बरें ना म्हणून, आनी सगळ्यांक गोत्ता स्वर्गार बरें आसा, पिडा शिडा कांय ना. जणा हांव आसा एक रास, जाका म्हणटा स्वर्गारास ना पिडा ना मरण कांय ना. थंय बरें म्हणून गोत्ता, हांगा पुरा बेरें म्हणून गोत्ता जाल्यार हांगा सोडून वचोंक नाका. पळय म्हणचे मात्र ही पिडा कोणा जाली, हेवटी मेल्यार बरें आहलें, हेवटी मेल्यार बरें आहलें. कोण म्हणटा पळय की मेवटी बरें मेल्यार बरें आहलें, तांकां लांबावक आनी ती मरोवंक तयारी आसना. तितलें मरचें बरें आहलें म्हणचें मात्र मरोवंक तयार आसना. पिडा स्वाभावीक. पिडा जल्बल्ल्या मनशाक मात्र न्ही, आल्या पाल्याकी, जडाकी, माडाकी, रुखाकी, जरल्याकी पिडा येता. खंडीत जावन हर एका जिवीक मनजातीक सगळ्यांक पिडा मोगाळ भाव भयणीनो. देखून म्हळें थोड्यांक इल्ली चड. आनी थोडे बेटी आमी आमची कूड बरी करून पोसतांव आनी थोडे बेटी बरी पोसून हेरांक दोसतांव. पिडा आयकून मागीर कालें ओगेत बसता आम चिंचे न्ही, मागीर वखाती पुसता. थोड्यांक कशें घेवन सांगल्यार पिडा आयल्यार पयले कुंट्या बरी आहले मागीर कांट्या बरी जातात, सोंट्या बरी आहले मागीर देंट्या बरी जातात, सांगटेऱ्या बरी आहले मागीर सुक्या मासले बरी जातात. मागीर म्हणजे पिडा आयल्यार कशें जातात कुडींत म्हूण सांगून. आनी थोडे पात्रां हुडक्या बरी आसचे म्हणटात, तो पात्रां हुडक्या बरी घट्ट म्हूण.
पात्र्या कुडक्या बरी आहलो एक पीड आयल्यार पुरो पिचिक पिचिक जाता मागीर शेणा बरी कांय करून साथ देना. आमच्या की पिडा दुसऱ्यान सोडा आमी चिंचे आमकां व्हडली पिडा म्हजी पिडा व्हडली म्हूण पळया सकाळी सारतना तांच्या गांठी दुखत व्हड एका पांया गांठी दूख आहले री ताका तित्त पिडा व्हड आनी एकल्याक सोड आहले ताका गोत्ता आसना मस्त बडी. एक दीस एकलो मनीस ताका एक हात नातलो एक हात नातलो म्हणून भारी टेन्शन सकाळांगी हातात म्हाका एक हात नात हांवें देवान म्हाका हात दिवना कित्याक एक हात ना म्हणून भारी जिवनांत जिगुपशे जावन वचून मरया म्हणून वयर 5 माळये गेलो फ्लॅटाच्या वयर थंय वचून आनी उडचें म्हणून आनंद बाप्पा काडटाना आपणे सकयल एकलो 2 हात नातलो डान्स करता गे अरे रे रे हांव एक हात नासतना मोरोंक बायसरलां वयर वो 2 हात नातलो मार्गार सकयल डान्स करता कित्याक आमी सकयल धांवन आयलो गे आले सायबा म्हाका एक हात ना म्हण हांव जिवंत नाका मोरोंक बायसरला तूं 2 हात ना म्हणटा आनी तूं कित्याक डान्स करताय डान्स मात्ती सायबा गांडी गुंबलो साबला काड म्हणालो गे. तरे बटी मग भाऊ बहिणीनो हेरांचे कश्ट आमकां कळना आमी चिंता आमचेत व्हड्डूम एकल्याक करपू येत म्हण एक हात आसल्या 2 हात आसल्यान खंय वचून गेस्टूंचे विशय तशे देखून उडास जोरेजे आमी आमचे कश्ट व्हड्ड पूण आमच्या की आनी एकल्याचे कश्ट चड आसता देखून आमी हें पळय जाय. आनी आमी हेरांक वयले सा मेळटाना पयले सारकें सवाल कालें गोत्ताय भलायकी कशी आगे भलायकी कशी आगी म्हूण सांगून पयले सारचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत भलायकी कितलें इम्पॉर्टंट कळटा. आनी कोण सड्ड भलायकेचे केर काण घेता पळय तांकां भलायकी बेगी भाडच म्हणजे पळयात कोण सड्ड पळय केर काण घेता तो मायकल जॅक्सन सरलो 50 वर्सांचे ताका 50 डॉक्टर आहले 50 डॉक्टर तो चिंतलो हांव कांय ना म्हळ्यार 150 वर्सां वासाचे म्हूण ताणें प्लॅन केल्ले गे फुल्ल पयशे आहले एकलोच तो देखून 50 डॉक्टर सकाळी हर एक फावटी चक्कर बस सांबळे चक्कन धाडटा तांच्या कंपनी तशें हर एक फावटी ताका चक्कन पुरा एवरी चक्क सकाळीं उठोवन मागीर कन्न धाडचें सांजेर परतून चक्क सकाळीं चक्क सांजेर चक्क म्हळ्यार हर एक दिसा कांय पाड जायना जो 150 वर्सां वासाचे म्हूण सांगून दवरलें 150 सोड सकाळचे पयलें ती बेलो 50 डॉक्टर आसूनी ताका वाचोंक जालना मोगाळ भाव बेनिनो. आनी पिडा इतली सडली आगी संवसारांत कोणाक काम ना जाल्यार नर्सांक आनी डॉक्टरांक काम ना म्हणना खंयचें बिजनेस पाड जाल्यार हॉस्पिटलांचे बिजनेस पाड जायना कित्याक तांकां केदाळे बिजनेस आसात. आनी हांवें पोर पळयलें एकल्या मनशाक पिडेस एकलो स्टॉक जाला ताका केर काणकोणच्या मनशाक कितले गोत्ता की 25,000 रुपया तेंत म्हजो यूथ एकलो MBA केलो 12,000 गोळटा MBA केल्या 12,000 तेंत पिडेसांची केर काणकोणच्याक 25,000 सांबाळटा ताका म्हयन्याक खाण जेवण दिवन. हांवें चिंतलें हें पिडेसांची केर काणकोणच्यान तुका MBA केल्यार चड बरें आवडना तातूंत तुका PhD मास्टर्स केल्यार बरें गेम सगळें खाली आसूं दी मोगाळ भाऊ बेनिनो पिडे विशयान चिंता आसतना ह्यो पुरो सांगती पिडेस्तांक मस्त बडी मोल ना कुटुंबांत पिडेस्त म्हणटा न्ही फायद्या पडना म्हणले पयस दवरतात तांचे केर काणकोंक मस्त बडी जाणां तयार आसनात 4 दीस केर काण घेतात 5व्या दिसा मागीर गुमूत काडूंक कोणी आसनात मागीर पयशे आसल्यार मात पिडेस्ता कडेन 4 कास आसात जाल्यार सकड्या पिडेस्ता कडेन 4 कास नात जाल्यार कोणी आसनात म्हणली गत आस काले आसूं दी पिडा सोडून येता संवसारांत हर एकल्यांकी आसा. आनी विशय कितें म्हण सांगल्यार आमचें देखून आमी खंयचें जेवणी चेंज जालां पयलींचें बरी ना शुगरलेस फॅटलेस सीडलेस बोनलेस हें बरें काणकोण मागीर निमाणें भलायकी लसक्त जावचें. आनी ताका वखदां मसतात पतांजली गितांजली तेणे गेली एने गेली ती मेली ही मेली ती जिवन जाली इंत बरो वखदां आनी खावन भलायकी पाड जाल्यार सोडून बरी जाल्ली दिसना कोणाची खाली जावं दी मोगाळ भाऊ बेनिनो हें इल्लें लायटर वे म्हणटात इल्लें फण्णां इल्लें सिरियस देंवता आसतना पिडे विशयांत पिडा गंभीराची वय पिडांत आमी हर एक फावटी पिडा विशय आसूंक जायना एक सुरू करता न्ही आशेत पूण विशय कितें म्हळ्यार पिडा गंभीराची आनी थोडे फावटी एक एकल्याची पिडा पळयतना थोड्यांक दुकां येता थोडे फावटी बापूय कश्टत्या बेड्डार स्ट्रोक जाला आवय घरा बिडी बांदत्या भुरग्यांक इस्काला जायचे पयशे असली संगत पळयता आसतना थोडे फावटी हॉस्पिटलांत तांकां पायपू नाकाक तें हें जेवण ना मस्त दिसता न्हू त्या हॉस्पिटलांत बेड्डार ICUन कश्ट जे पळयतना ल्हान जल्मल्ल्या भुरग्याक काळजांत हे होल आनी कितें कलपुरा समस्या पळयतना मोगाळ भाऊ बेनिनो पिडा मस्त मारेकार आनी पिडा मस्त दुकान हाडचीत आसले त्या दायजी वडल्यारान थोडे फावटी घालतात असल्या पिडे आसता कितले इतले पयशे जायचे कुमोग करा लाखांनी हजारांनी जावचे न्ही लाखान थोड्यां कडेन इन्शुरन्सी ना पाप पळयतना बिरमो दिसता ती रडटात फेसबुकार आनी मस्त आसतात एपील थोडे फेक जावन बरोबर मस्त सत आसतात तांकां एक ऑपरेशना खातीर एक 10 लाख करूंक थोडे फावटी दीस कुली गोळच्या मनशांनी खंयचे हाडचे
आनी ताजे कश्ट मात्र न्ही भलायकी तांणी कश्टोंचे तांणी काले कश्टोंची रीत पळयतना खंडीत जावन दोळ्यां दुखां आयिल्लीं आसात मस्तू बटी बेजार पावल्लें आसा मोगळे भाव भयणीनो पिडा सगळ्यांक आसा पूण पिडा म्हणून कोण निराशे जाता आनी पिडा म्हणून कोण जीव ओगडावन पळयता ती व्हडली पिडा पूण पिडा म्हणून सांगून जाल्यारय कोण बवाडतान आनी बरोवशान जियेता तीच व्हडली भलायकी आय रिपीट पिडा सगळ्यांक आसा पूण पिडाचें टेन्शन करून पिडेचें कोण निराशी जाता जिवितांत आनी जीव ओगडावंक चिंता आनी म्हज्या जिवितांत कांय ना म्हूण चिंता तो मनीस तें चिंता आपल्या चिंता व्हडली पिडा आनी तें आमच्या हाडान जीव सुकयता पूण कोण पिडा आसल्यारय बावार्थान बरोवशान जियेता हांव एक दीस गूण जातलो हांव बरो जातलो म्हणल्यार देवाचेर पातयेन जियेता ती व्हडली भलायकी सुरू जावचें तेंता तर मोगळे भाव भयणीनो पिडा कित्याक येता गी पिडा कित्याक येता 5 कारणां पिडा कित्याक येता पयलें पर्सनल प्रॉब्लेम्स थोडे फावटी आमच्या खरी मस्तेन पिडा येता जर एकलो बिडी ओडटा सिगरेट ओडटा आनी कॅन्सर आयलें ते ताच्या खरे मस्तेन काण गेलें जर खंय व्याभिचाराक येता आनी HIV आयले तर ताच्या समस्येन ताणें खरें मस्तेन काय एकलो ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करता आनी एक्सिडेंट करून काण घेता आनी पांय ओगडायता तर ताच्या पिडेक तो सुकारा मस्तू बटी आमच्या खरी मस्तेन पिडा येता दुसरें हेरांच्या खरी मस्तेनी पिडा येता थोडे बटी वाटेर वचून आसतात रावून आसतात बस स्टँडान एक कार येता धाडता पोरेक एक्सिडेंट जालें पळयल्या शीद येता धाडता कोणाची चूक कोणाची समस्या कोणाच्या घरा एक गॅसांडो फुटलो आनी खंय फुलपलो सगळ्या फ्लॅटान प्रॉब्लेम आमची चूक ना आनेकल्याच्या खरी मस्तेन थोडे बटी मोगळे भाव भयणीनो आनेकल्याक वा हेरांक पिडा येवची आसता वा दूख येवची आसता तिसरें हेरिडिटी तें संततेंतच आसा आबाक जाल्लें आबाच्या आबाक जाल्लें बापायक जाल्लें आवयक जाल्लें आनी कुटुंबांत येता थोडे बटी थोडी पिडा कुटुंबांतच वाळटात आनी ताका जाप आमच्या लागीं ना तें फिजिकल कालें स्ट्रक्चर म्हणयत एका रितीन जिन्सांचें स्ट्रक्चर म्हणयत चवथें प्रायेंत पिडा येता प्राय येता आसतना मनशां प्राय भरतना ल्हान आसतना तरणाटे आसतना आंग पांग सेल्सांनी पुरा ते नवे एक सेल मेल्यारय डबल सेल जावन आसता पूण प्राय येताना कितले सेल्स मरतात तितले सेल प्रोडक्शन जायना खंयचें एक मिशीन हांव चिंतचें व्हरतें मिशीन मनशाची बॉडीत कित्याक म्हळ्यार खंयचें मिशीन 80, 90, 70 वर्सां काम करचें म्हाका गोत्ता पूण एक मनशाची कूड पळया 70, 80, 65 थोडे फावटी 90 वर्सां काम करता म्हळ्यार जल्मातावन हर एक घडये ताका प्रेसाक म्हणी एक आयद बुजीस रजा आसा पूण आमच्या जिवाक आमच्या जिरवणेक आमच्या आंग पांगाक रजा म्हणली ना सुरूतावन आखेर मुसोरी रण जावन आसता आनी जाल्यार देवाचें विचित्र पळया खालें आसूं दी प्राय जातना पिडा येता प्राय पिडा न्ही मुन्यांचें पुस्तक 16 अध्याय 31 म्हणटा पीक केस ते मान मर्याद त्या मनशाक दाळे महिमा हे मनशाची मुकुट खंय तो म्हळ्यार तो जानवाय असो मनीस म्हणत देखून पीक केस प्राय पिडा न्ही प्राय कितें उणेंपण न्ही प्राय बरी पूण प्रायंत सांगत आसा पिडा येता हें चवथें आनी 5वें निमाणें मोगळे भाव भयणीनो सैतानी थोडे बेटी देवाडे परमिशन खाणून आमकां काले म्हणटात आमकां पिडा शिडा धाडटा जॉबाच्या पुस्तकांत पळयता आमी कशें ताचेर वयर पिडा आयली आनी ते देवान सोडून येवंक पूण सैतानाच्या खरी मस्तेन वा सैतानान काण गेली माथेवाच्या वांजेलांत 17 अध्याय लुकाच्या वांजेलांत 13 अध्याय ह्या विशयान बरोवन आसा हें 5 संगती पिडा येता तशें जाल्यार देव कालें करता देव पिडा धाडटा गी देव कश्ट धाडटा गी देव पिडा शिडा धाडना देव पिडा शिडा धाडना पूण देव पिडा शिडा येवंक सोडता आमचें तें इम्पॉर्टंट देव आमचें थंय पिडा शिडा येवंक सोडता देवातान भलायकी मात्र येता देवातान पिडा शिडा येना पूण देव आमचें थंय पिडा शिडा येवंक सोडता तो जावन दिना पूण येवंक सोडता तशें जाल्यार कितें आमचें थंय देव पिडा शिडा येवंक सोडता वॉट इज द रिजन कित्या खातीर आमी कश्ट जेमतो कितें आश येता तशें जाल्यार आमचे कश्ट पळोवन संतोश भोगता म्हणगी ताका ना कित्या खातीर 4 कारणां पयले मोगळे भाव भयणीनो आमकां पिडा आयल्यार मात्र ताणें गूण करियेत ताच्या गूण करचे सकत ताची महिमा परगडच्याक आनी ताका ताचें बरेंपण आमचें थंय दाखोवच्या खातीर ताच्या महिमे खातीर आमकां पिडा थोडे फावटी येता टेम्पररी पिडा येता लाजर मरण पावलो काल्याक देवा जेजू म्हणटा लाजर मरण पावलो देवाची महिमा परगट जावच्याकच पयत पुस्तकांत ते पिडे जावन येतले जाल्यार तांकां सोम्यान गूण करून येतले जाल्यार आमकां पयत पुस्तकांत पिडा गूण केले जेजू पातयेवं साक्षत आसतले ते कश्टले जेजून गूण केलें पूण आज आमी हें वाचून चरित्र इतलो लोक जेजू गूण करता आनी पातयेता येता पळय खंडीत जावन देवाची महिमा परगडचे खातीर आमकां पिडा येता दुसरें आमी ताका लागीं येवचे खातीर पळय पिडा येता लागीं येता
कांय पिडा शिडा नात तेम चिंता कष्ट तर नातलेम चिंता हात पाय पुरा नट्ट बोल्ट परस समात म्हण चिंता कोण देवा आडयता आज पिडेसांच्या मागण्या म्हणटा पात्रां पण आज 60 जाणां हरशांच्या जनाच्या काल्याक आज 60 जण आसा काल्याक म्हण सांगल्यार आज पिडेसां खातीर मागणें कांय भलायकी मेळात गी म्हणलें देवाक लागीं जाता पिडा सोंसताना हे देवा दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणटा देवाक लागीं आसता किर्तन 119 मंगळ भाव भयणीनो आपुर्ब्याचें आसा आनी तितलें मात्र न्ही पिडेत पळय पिडेस्त जाल्ले ते गूण जाल्ले पयत पुस्तक म्हणटा मस्त बडी तांणी सोम्याची पाट सोडूं ना तांणी पाट सोडूं ना तांणी फाटल्यान गेले हांव तुजे वट येता म्हणाले हांव तुजे वट येता तांच्या फाटल्यान गेले म्हळ्यार आमकां सोम्या लागीं रावंक जाता तिसरें हेब्रांक बरयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायान 7व्या वळींत 11 वळी म्हणसर म्हणटा आमकां सारक्या वाटे काडूंक तोरेबडी पिडा येता आमी वाट चुकतना इल्लें तोरेबडी आमी बळे आमचे बंडी ते येताना उखलून हांगा दवरता इल्लें दुखता इल्लो गांठी दूख जाता इल्लें कश्ट येता पूण आमकां बऱ्या वाटेक इल्लें डिसिप्लीन करचे खातीर आनी चवथें मोगाळ भाव भयणीनो देव हरयेक आमच्या बऱ्या पडचे बरें करता जर पिडा जर मरण जावं कश्ट कितें जावं हांव सांगता आलतारितान देव सगळें आमच्या बऱ्या पडचे बरें करता रोमाकारां बरलें पत्र 8:28 वळ म्हणटा ताच्या भक्तीक खंयचेय पाडा पडचे बरें करना इवन ही कॅन रायट स्ट्रेट थ्रू क्रुकेड लायन्स पिडेन ती तो बरेपणांचे बरें करता म्हाका तुमकां आज समजना फाल्यां समजना एक दीस येतलो वा समजनासतना सोंबरो सर्गा येताना कळटलें कित्याक म्हाका त्या दीस पिडा आयली आनी त्या पिडेंतल्यान कित्याक बरेपण जालें आमी दुरसोता देवाक हें कित्याक म्हाका तें कित्याक म्हाका मात कित्याक ना उडास जोरया आमकां हर एका पिडेन हर एका मरणान सयत हर एका कश्टान सयत देवाचें बरेपण आसा देखून आमी देवाक पुरपुरचें न्ही देवाक दुरसोवचें न्ही मोगाळ भाव भयणीनो आमी चिंतचे आमकां मात्र पिडा मस्त बटेन म्हाका कित्याक पिडा हांवें कलें कोणा फाड केला हें आमची चिंता हांवें कोण निर्णय केला म्हज्या घरान मात कित्याक पिडा म्हज्या घरान मात कश्ट कित्याक आमी चिंता हें कित्याक चिंता म्हण सांगल्यार मोगाळ भाव आमी चिंता पिडा म्हळ्यार उणें पळ एक शिरापूण चिंता देखून म्हाका कित्याक विचारता आमचे चिंता चेंज जायचे पिडा म्हणली शिराप न्ही पिडा शिडा कश्ट म्हणलें देवाचें बेस्ट हांव म्हण केदां लाखान घेता हांव तेन्ना आमी ते संतोशान सोंसता जर म्हाका ताणें संतोश दिवेत दूख कित्याक नजो जर म्हाका ताणें भलायकी दिवेत तर पिडा शिडा कित्याक नजो त्या देवाक रायट ना गी केन्ना आमी पिडा शिडा एक देवाचें देणें आनी देवाक लागीं येवकारान चिंता तेन्ना आमी पिडा बरी करून वयता आनी ती शिराप पूण चिंतिना जर पिडा शिराप तर जेजूक पिडा आनी जेजूक कश्ट येवंकूच न जालें मुरये कश्ट येवंकूच न जालें सांता भक्तांक मारतेरांक कश्ट येवंकूच न जालें कश्ट पिडा शिडा मोगाळ भाव भयणीनो आमकां देवान मोग करता म्हण आमकां दाखोवची एक रीत आनी खंडीत जावन आमी ताका लागीं जाता मोगाळ भाव भयणीनो थोड्यां चिंच्या क्रिस्तांवपण म्हळ्यार पुरा समस्यातान पिडा शिडातान बंदडेतान सुडकां ना पिडा शिडा म्हळ्यार क्रिस्तांवपण म्हळ्यार हांव क्रिस्तांव जाल्यार देखून पुरा म्हाका भलायकी मेळाची म्हणी क्रिस्तांव जावचें म्हण सांगल्यार तो दर मनीस कश्टांत भावार्थ पळोवचो कश्टांत देवाक पळोवचो भावार्थ भलायकेंत आनी संतोशांत न्ही कश्टांत आनी दुखींत देवाक पळोवचो एक दर मनीस मोगाळ भाव आसा जाल्यार तो क्रिस्तांव जर देव गूण करता गी खंडी जावन गूण करता पयत पुस्तकांत आमकां आसा साबार दाखले जेजून देवान गूण केल्ले पोरण्या सोल्ल्यान ती नामानाच्या आनी इसाया प्रभूच्या पुस्तकांत जेरेम्या प्रभूच्या पुस्तकांत पळयता आमी आज उतरां हांव तुका गूण करतलो हांव तुका बरें करतलो हांव तुजे गायी बांदतलो देव गूण करता पूण सगळ्यांक गूण करता गी सगळ्यांक एकच बडी गूण करना सगळ्यांक एकच बडी आज गूण जालें जाल्यार परवां तुमी कोण येता नातल्या देवा वाड्यांक देव सगळ्यांक एकच बडी गूण करना देखून ऑर्डर म्हणलें हांवें ताच्या वेळार सारक्या वेळार देव गूण करता आनी खंयचो करेक्ट कळीत आसा इस्रायलांत नामान सोडल्यार दुसरे कोण नातले कोटकार आसले मस्त जाल्यार नामानाक मात्र गूण केले एलिशा प्रवादी त्या स्त्रिये कडेन मात्र गेलो बकरी सारून उरली कोणी नातले कोणी आले मस्त नाल जाल्यार थंय मात्र गेलो म्हळ्यार अर्थ देव गूण करता पूण सगळ्यांक गूण कर सगळ्यांक गूण करना कित्याक खातीर सगळ्यांक गूण करना थोड्यांक मात कित्याक गूण करता खंडी जावन एक आमचो भावार्थ तर बडी भावार्थ पळोवन देवान सोम्यान वीज जावन गूण केल्ल्या दुसरें मोगाळ बाबेन उडास धरूंक जाय पिडा शिडा गूण करचें तर अल्टिमेट न्ही पिडा शिडा गूण करचें अल्टिमेट न्ही आमच्या पिडेन ती केन्ना आमी एक्सेप्ट करता स्विकार करता तेन्ना खंडीत जावन मोगाळ भाव भयणीनो खरी आध्यात्मीक जिणी जिवन पिडेन ती थोडे संतोष पावच्या मोरणाच्या तणीर आसचे बेड्डार आसचे तरेबडी फाल्यां मोरोंक म्हणजे मनीस संतोशान देवा स्तुती करतात तसले जाल्यार मनीस पळयल्यात हांवें धैर्यान तर पिडा शिडा खंय गेली पिडा शिडाक अर्थ आसत केन्ना आमी पिडेन सोम्याक सोदता हांव तेळा तर मोगाळ भाव भयणीनो आखेर करच्या पयलें सोम्याचे ते पवित्र गाय आमकां हर एक लागी गूण करतात डॉक्टरान आमकां वकाद दिवेत डॉक्टरान ऑपरेशन करियेत पूण आमकां गूण करचें देवान ऑपरेशन सक्सेस करचें देवान डॉक्टरांनी खंडीत जावं
थोडे बटी इतलो एक्सपर्ट डॉक्टर आसल्यारय परिस्थिती बिगडोवन दुसऱ्यांक हालेंगी जाता. थोडे बटी अचानक अजाप रितीन आमकां गूण करचें पळोवंक आसा. देखून मोगळ्या भाव भयणीनो, आमचें सरेंडर पयिल्लें देवाक आमी करया. जर ताका खुशी आसा, जर म्हजो भावार ताका मानता, तर म्हाका गूण करून दी. नंतर ताणें म्हाका इल्लें सडत म्हाका सोसूंक दिलें जाल्यार इट्स ओके, सोम्या खातीर सोंसता. त्या कुर्सार म्हजे खातीर इतले कश्ट सोंसतना ताणें 4 दीस चड सोंसच्यान म्हाका कांय बेजार ना. कित्याक ह्या कश्टांत म्हजें साल्वास हांव जोडटा, म्हज्या जिविताचें हांव केलें अर्थ जोडटा. म्हण केन्ना आमी पाती येता तेन्ना मोगळ्या भाव भयणीनो, आमच्या कुडीची भलायकी आपापींच आमच्या जिवांत येवंक सुरू जाता. कुडीची पिडा मात चिंची न्ही. कुडीची पिडा ल्हानशी पळोवंक गेल्यार, आत्म्याची पिडा व्हड्ड आसा, नैतीक पिडा व्हड्ड आसा. आमी कुडीचे आनी मोतीचे मात चिंतून गूण देवा कर म्हणटा. गूण कर देवा. मस्त फुडें आमची आत्म्याची पिडा, देवातान पयस जाल्लें, आमचें उणेपण, स्वार्थ, ही पिडा आमी मस्त फुडल्या कागद धरना. आज आमी देवा कडेन सगळ्या पिडेच्या गूण करचे खातीर मागे. म्हजी कुडीची पिडा मात्र न्ही, उरली सगळी पिडा, आनी ती सगळी सांगाता गूण जातना खंडीत जावन मोगळ्या भाव भयणीनो, देवाच्या अभ्यासा आमी बगूंक पावतलें. तसलें जिवीत आमकां सगळ्यांक जावं दी म्हूण मागया. आमेन.